पळय दिरयो लिगलायज करच्यो म्हणून जितान बील हाडलें. आतां लिगलायज कश्यो करूं येता करतलो जाल्यार म्हणल्यार एक आमचें प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल्स एक्ट गोवा एमेंडमेंट बील हाडचें पडटलें ऑन सेम लायन्स ऑफ जालीकट्टू. सो कशें करप आनी तें करतना तेंय बी चॅलेंज जातलें हें तकलेन धरून तें करप धर करूंक जाय जाल्यार. पूण सरकारान जें उत्तर दिलां सरकारान ताका उत्तर कितें दिलां की बॅन आसा आनी आमी कसो बॅन इम्प्लिमेंट करता ताजें कॉलिंग एटेन्शन दुसऱ्याच आहा. ताजें कॉलिंग एटेन्शन आहा हें लिगलायज करचें म्हणून. सरकारान उत्तर दिलां बॅन कशें इम्प्लिमेंट करता तें. सो म्हाका अशें दिसता की सरकार पक्षां भितर ताळमेळ ना. पयलें म्हणल्यार जीत जो मूव करता जिताचे लिडराचें व्यू कितें आसा. ताणें आमकां प्रायवेटली म्हणलें की नंदीक हात लावन आमी महादेवाच्या देवळान वतात. तांकां 2 नंदींक कसो झगडीं लावंक जाता काय म्हणून. सो ताजी पार्टी म्हणल्यार ताजो पक्ष ताजे बरोबर ना अशें दिसता म्हाका. आनी सरकारान उत्तर दिलें ताजेर दिसता की सरकारूय बरोबर ना. सो हें मातशें एक फील गूड फॅक्टर. दिर्याकार खूब जाण आहात आनी तांकां मातशें बरें दिसूंक की सरकार तुमचें चिंतता. हें एक तशें नाटक आसूंक शकता. करतले जाल्यार कशें करप तें हांवें तांकां दाखयलेलें. तें करूं येता आनी सरकाराक जर आतां कायदो आहा तो चालू दवरूंक जाय जाल्यार तें तशें उरूंक शकता. So the fact is that there is a significant section of Goan people who are involved in this sport or culture. You cannot deny this, including in my own constituency. So हांव जाणा की एनिमल लवर्साचो व्यू असो आहा की 2 जनावरांक झगडीं लावप तांकां झगडूंक लावप हें बरें न्ही. दॅट इमाउंट्स टू क्रुएल्टी हें तांचें व्यू आहा. बट एट द सेम टायम there is a significant section of the Goan population involved in the sport or culture, including in my constituency. So तुका जाय ना जाय ओ ना जाय इज नॉट इम्पॉर्टंट. म्हाका जाय ती वस्तू सगळ्यो जायना. हांवें आतां थंय विश्वजीत राणेक सांगिल्लें TDR म्हणून ट्रान्सफर ऑफ डेव्हलपमेंट रायट्स. हांवें म्हाका जाय म्हणून मागलां तें तो करतलो आनी इम्प्लिमेंट करतलो ओ ना हो प्रश्न आहा. सो म्हाका जाय तें डजंट मॅटर. तांकां जाय तें जातलें हें दीस रियलिटी आय नो वेरी वेल. सो म्हजो हांव व्यू दिवंक येवंक ना. तुमी जर खरें करूंक सोदता जाल्यार अशे भशेन करप. उगीच लिप सिंपथी दिवप ना जस्ट फॉर द कॅमेराज ऑर जस्ट डोंट डू इट टू शो पीपल ऑर क्रोकोडायल टियर्स आसूंक जायना. इफ यू आर सिरियस दीस इज द वे टू डू इट. वेन्सी म्हणटा 500 करोडाचो रेव्हेन्यू जावपाक ना शकता म्हाका हांव म्हणटा. ते रेव्हेन्यूचे बांदणीक पडना. कित्याक ते तांचे फाल्यां इन्कम टॅक्स रेडी पडटले जे कोण आसा पळय आनी म्हज्या मतदारसंघात खूब जाण आहा ते. सो तर तें 500 कोटीचो कॅल्क्युलेट केलो जाल्यार ताजेर GST कॅल्क्युलेशन येतलें. GST इवेड करता म्हणून तांचे जर घरा लोक येवंक लागले आनी आमी जर तांकां साल्वार करूंक शकले ना जाल्यार ते आमकां बोट दाखयतले. ते बशिल्ले कडेन ते हांव विघ्न घेवंक सोदना. सरकारची गोंज ना. नंबर 1 नंबर 2 मेळटले पळय. आमी जो डिमांड काडिल्लो म्हळ्यार जे कट मोशन मूव केल्ले आनी जे थोड्यो वस्तू हांवें पॉयंट आवट केल्ल्यो त्यो गेले खेपे तश्योच आहा आनी आतांय तश्योच आहा. आनी मंत्र्याचें उत्तर तेंच आहा. मंत्र्याचें उत्तर बदलना. तो कितें म्हणटा की आपूण मुख्यमंत्र्या बरोबर बसतलो आनी आपूण तें करतलो. अरे बसपाक तुमकां जर म्हूर्त काडचो पडटा 3 म्हयने लागता. एक सेशन परतें येता अजून मेरेन तुमी सो हांवें ताका सांगलें तूं प्रसाद घे आनी म्हूर्त काड. कित्याक ह्या दिसांनी ते देवाक सारकें पेटल्या दोगूय पेटल्या. सो ताणें तें करचें. नाल्यार कशें तरी स्पिरिच्युअल गायडन्स ताका गरजेचें आहा. दॅट इज वॉट आय हॅव सजेस्टेड. सार्काझम इज बिकॉज दे आर ओवर्टली इनवॉल्ड. आनी विश्वजीत आतां पळय बदलला सारको. आनी एक ताजें हांवें पॉयंट आवट केलां की 2 कडेन ताणें सेटलमेंट जमीन आशिल्ली ती ऑर्चर्ड करून उडयल्या. सेटलमेंट आसली ती ऑर्चर्ड केल्या म्हळ्यार परिवर्तन जालें ना. आमी कितें म्हणटात की तो सगळ्यो ग्रीन आहा तें सेटलमेंट करता म्हणून. ना हें ताणें परतें केल्लें आहा. एक कडेन लोलया आनी एक कडेन मांद्र्या. सो हाजो अर्थ कितें ताजें परिवर्तन जालां. परिवर्तन जालां जाल्यार हेंय कर म्हूण सांगलें TDR हाड. तुमकां प्रत्येक वर्सा गेल्या वर्सा प्रॉमीस केले लाडली लक्ष्मी पयशे दिता ते जायना. सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जायना. पळय सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान म्हजो क्लियर व्यू आहा की 2 फ्लोर आतां थंय एम्प्टी आहा. तातूंत बॅड घाल आनी तें हॉस्पिटल चालीक लाय. हॉस्पिटलान थंय बॅड्स ना म्हणटा तें आमकां सद्दां आयकूंक मेळटा. ते दोतोर वायट न्ही पूण तांकां तांचे कडेन बॅडाच ना जाल्यार कितें करतले. पेशंटाक एक फिट्साचो पेशंट म्हळ्यार एपिलेप्टीक पेशंट
ताका हांवें फोन केल्लो ते दोतोर बोरकाराक ताणें ताका एक दीस म्हळ्यार ऑलमोस्ट एक आदेस स्ट्रेचराचेर दवरलो आनी स्ट्रेचराचेर दवरलो म्हज्या फोना नंतर नाजाल्यार ताका हाजेर दवरलेलो तें व्हील चॅराचेर कितें वॉट इज दीस फ्युचर रेडी म्हणटा तो एक प्रोग्रेसीव स्टेट हॅज टू बी फ्युचर रेडी फर्स्ट इन हेल्थ भलायकी म्हणटा ती सगळ्यांत इम्पॉर्टंट न्ही हेल्थ इज वेल्थ तुज्या जर सिटिजनांक तूं बरी भलायकीची फॅसिलिटी दिवंक शकना जाल्यार यू आर नॉट ते सर्वोदय अंत्योदय बित्तोदय त्यो खबरो सगळ्यो पोक्यो जाल्यो यू हॅव टू बी गिवींग यू हॅव टू बी कन्सर्न एंड गिवींग देम फॅसिलिटी एंड बी फ्युचर रेडी दे आर नॉट फ्युचर रेडी विजय बाबा तुवें आनीक मेन्शन केलें कितें मूर्त काडून दोगांय मेळटा म्हटलें पळय ते ना मेळा म्हणटा हांव म्हूर्त काडा म्हणटा कित्याक तांकां आतां 4 म्हयने जाले गेले सेशन जावन 4 म्हयने जाले अजून मेरेन तो सांगता की आपूण मुख्यमंत्र्यान बसतलो आनी आपूण तुमचें सगळें सेटल करतलो आतां तुका बसपाकूच जर 4 म्हयने लागता आतां म्हूर्त काड मरे केन्ना बसप तो आमकां सांग हेंच हांव सांगता थँक्यू सर